हॅलो एवरीवन, कशें आहाय तुम सगळीं? हांव आहाय बरी. आनी आमगे ब्रेकफास्ट बी जालो आतां. मुगे जालो, मामीगे बी सकाळ जालो. आनी काल न्हू राती गोड मारतालो आनी कितल्या तें एकाक येदों तें सो. आनी मामीन म्हाका काल सांगलोलें आपल्याक चोडो भितर घालपा जाय आनी मामी उठायली. मामी म्हणल्यार गोड मारता कितें हाडपा जाय काय म्हळ्यार एक वराचे भायर वचोन आमी जोडो मातशें धांपिलां, प्लास्टीक घायलां आनी थोडो कितें उदक तापोवपा बोंडे तेसो आहाय न्हू. सो ते भितर हाडूले कित्याक न्हू मागीर दुसऱ्या दिसा कितें जाता उदक बी कितें करपा न्हू कांयच आसना. सो मातशें गेलें गोड मारपा लागलो मागीर. आनी आतां म्हाका मडगांव वचपा जाय, थोडें प्लास्टीक हाडपा जाय वयर न्हू घालपा. सो ना तें पोंवता हिंग पोंवता थिंग पोंवता न्हू तें कोणा सो तो प्लास्टीक घातो आनी सगळें धांपतलें. आनी एक मटेरियल घेवपा जाय मामीक स्टराक आनी दाखयता तुमकां हांव कितें खूंय कितें वयता तें. आनी म्हाका नाका, म्हाका एक सरप्रायज आहा. सरप्रायज म्हळ्यार सरप्रायज तुमी केन्ना तो लूक चोयल ना तुमी. सो हांव तो न्यू लूक दाखोवपाक तुमकां इस्टरा दिसाकूच दाखयतलें. आनी आतां तुमकां हांव मडगांव वयता आनी मागीर मेळटा कित्याक न्हू रस्त्यार शूट करपा मेळना कित्याक न्हू तेको जायना मामी कडेन शूट बी करपा. ती वयर अशें करून दोता तो मागीर रस्त्यार येता मागीर कोणागे भाटां येता. सो ताका लागून हांव मार्गांव वयता सो न्हू थिंग सरपा लागून सिग्नल पडली आनी थिंग रावलो आसता न्हू. आनी मुगे दोन बेश्टी तेच सायडीन गेली हे कडेन फातोर्डा हातीन चोयल्या न्हू थिंग एक्जिबिशन येयलो आहा. आनी मामी म्हळ्यार पयलीं एक्जिबिशना वचोन या कित्याक शॉपिंगा गेल्यार थिंग शॉपिंगाक बॅगां बी दवरूंक पडटा हातींत आनी मागीर थिंग जायना न्हू. सो थिंगसून आमी मागीर मारगांव येयलीं. आनी मारगांव न्हू हांवें जाता तेशें कोन्न शूट केलां कितें खूंय गेलें तें हांव दाखयलां. सो तुमी विडियो एंड सो चोय. पावलीं आतां घरा थोडेशें शूट केलां तें हांव घातलें. आनी सो लूट थिंगा लुकटां घेवपाक गेले जाल्यार मटेरियल शॉपाची घेवपाक गेले जाल्यार थिंगाय लूट आनी आख्खी लूट कित्याक आतां स्टरी पावतले न्हू. सो लोक ते शॉपिंग कोता आनी वत म्हळ्यार जायना सारकें. थोडेशें केलां हांवें शूट आनी जायना जालें चलपाकूच जायना सारकें हुगासा माता मागीर कितें अशें थंड कितें पिली. आनी थिंग हें येयलो आहा अशें ऑपोजीट वयता सो चोयलां हांवें सेल येयलो एक्जिबिशन येयलो आहा. सो मातशें थिंग भितर सरल्यार स्टॉल ओपनूच जालो न्ही आनी वच हें जालें. खबर ना म्हाका केदों येयलो तो लास्ट बी केदों ती खबर ना. मागीर थिंगसून आमी बाजरां गेलीं. बाजरां शॉपिंग केलां आनी आतां पावलें. आतां स्टिचींग कोता सो मामीगे उलो आहा स्टिचींग करपाचो. सो आतां मागीर इवनींग मेळटा तुमकां. 2000 years later. हॅलो एवरीवन, चोय आतां मेळटा तुमकां उडोवन टायम मेळोंकू ना अशें स्टिचींग करपा बसोलें. सांगू मटेरियल हाडपा वयता सो तें स्टीच करपा बसोलें आनी मागीर एक काम पडलें मागीर सांगो तुमकां काम केसो तें. आनी चोय हाय केशें आहाय. आनी आतां न्हू पोटा देंपरां जेवंकू ना नाक दिसों लागलें जेवण गुरमीत नाक दिसोता. सो आतां पूण म्हाका सुपाक पॅकेट दिलोलीं करूंकू नाय ती हांवें. आनी आतां ती गुगल ट्रान्सलेटर ऑन करून म्हाका ती चोवपा इंस्ट्रक्शन चोवपा पडटलीं कितें करून करपा ती. 2 पॅकेटां आहाय सो आतां एक पॅकेट कोता हांव. पॅकेट कोता
चोयता कितून करपा तें दाखयता तुमकां तुजी हें मारलेलें 750 ml उदक घालता तें खंय उदकां मिक्स करपाचें चोयता मिक्स कितून चिली ब्रोकली सूप तो या स्टार्ट जालें वास बरो येता हे दिसा न्हू जेवण नाका दिसा सारकें गर्मेन कितें खबर ना मळबां गेल्लें न्हू सो तें मागीर जेवपा टायमार न्हू जेवणाक चोयल्यारूय नाका दिसता पोटाक भूक लागली दाखयता आतां गॅस दोता गॅसी दोता आनी चोयता कितकोन जाता चिदोला गॅसीचे आतां तेका बरो बॉयल येवपाचो तीक जावपा जाय तो बरो स्पून गोरान घाल मागीर जातरी दाखयता आतां स्टर कांय ना स्टर करीत रावपाचो चोय जालो बॉयल येयलो तेका बरो जाला तीक जाला बंद कोता चोय हाताय आमी आनी चोय ती हाता बरो लागोता टेस्ट केला हांवें ब्रोकली तो आनी एक पॅकेट आहा तें चोवपाचें तेचें कांय ना इंस्ट्रक्शन बी कांय नाय सो आतां कितको करपा तें चोवपाचें आनी देपरा हांव कितें जाता पोट नाका दिसता जेवण तेका पोटा भूक लागली सो ती आनी तुमकां हें सांगता न्हू हांव कित्या लागून बिजी जालो तें हांव मातशें वयर गेलोलें हांव न्हू मल्टी टॅलंटेड जालो हांव मातशें सो वयर गेलोलें घराचे कामां न्हू मनीस बी हाडले न्हू कामां ते आज आपयले हाल्या पयल्या ते येयनाय सो तेजे बरें आमी काम आमगे काम आमी केलें जाल्यार सो ती म्हाका संवय आहा घालपाची आमगे जालो जाल्यार हें घालपाचें सो मामीगे टॅलंट म्हाका येयला मामी कोता तेश कोन्न ते आतां एक जाता सो आतां जायना हें सगळें कोत्ती नाल्ल फोडपाचें चड हें करपाचो सो तो मातशें म्हाका सकाळीं मळगोसून हांवें प्लास्टीक काडलें तें पोवंत म्हूण तें एक रोडीन पोवत म्हण सगळें आख्खी प्लास्टीक कातो म्हूण वयर सो तें प्लास्टीक घालपाक गेलोलें आनी थोडेशें नळ फुटलो आहलोले ते एक फावट पावस पडलो न्हू मागीर कांयच करपा जायना तें वयर वचोंक जायना न्हू सोंप जाता ओलें जाता सो तेका लागून पावस हे दिसा दिलो आहा 4 तारीख देखून पावस आहा न्हू सो तेका लागून आतां पावस वचून पयलें तें म्हगे काम करून काडलें आनी सारकें हार्ट बी दुखोली तें कोत म्हळ्यार हांवें म्हाका तें दिलें एक नळ फुटलो आतां चड न्हू मातशें खंय कितें जालो तें खबर आहा न्हू म्हाका आतां दुसऱ्या कोणाक कामां हाडल्या ते एक खंयचो हिंग फुटलो आहा थिंग फुटलो आहा ते नळ्यांचे सारकें पांय दिवपा नाय ते आनी डबल फोण घातले सो तेका लागून तें हांवें केलें आनी आतां चोवपाचें पावस पडटा तो खंय कितें जाता जाल्यार आनी आमल्या घराक कोता दुसऱ्या थिंग बी आपयशे तुमगे थिंग बी आपयशाय म्हाका तुमगे थिंग करपा ना आनी ती हांवें आसोच आनी थँक्यू तुमकां आमगे शॉर्ट्सां मामिल्यान मुगे शॉर्ट्सां लायक तितले सबस्क्रायब कोताय शेअर कोताय लायक कोताय न्हू अशें करून म्हाका मोटिवेट करीत रावाय आनी अशें करून न्हू ती मातशें करपा मुखार सरतली ती प्रॅक्टीस दिवपा हितून त्रास पडटाय म्हाका आनी आतां कितें जाता किचना न्हू सो किचनाक गोरमेंट सारकी आनी हें जाता सो म्हाका स्वता तेंच करपा आमकां हें करपूंक गेलो प्रॅक्टीस कोर कित्याक म्हाका खबर आसता न्हू कितको करपा तें खबर आसना सो ती प्रॅक्टीस दिवपा थिंगा हें करपा थिंगा टायम वयता शीत पासून मोव केलें ती प्रॅक्टीस करपा शीत तेश कोन्न तेजें उगडासूं ना शीत मोयेलें आनी करपा पड मागीर आनी देखून येतोलें बरोबर येतोलें सो तुम फकत म्हाका तुमगे सपोर्ट कोराय आनी लायक कोराय शेअर कोराय सबस्क्रायब कोराय
आनी तुमगे कोण फ्रेंड्स बी आहाय जाल्यार तेंकांय सांगाय सबस्क्रायब करपाचें शेअर कोराय तेंकोडे बरें सोता न्हू बाबा रामदेव असो तो हेवी बांदिलो न्हू टावलू तो सारको एश को जाता तुकमान दुखता सो तो हांवें हो बांदिला मातशें तें वगैरे काम केलो न्हू आख्खें ओलें ओलें जालोलें की सो सोमतें हेडबाक येयलो आनी हिंगा एंड कोता तुमको आमगे विडिओ लायक जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी कितें करपाक सब्सक्राइब कोराय टिल देन बाय टेक केअर लव यू